Isaiah chapter 43 verse 4. तू म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोकरता देखून हांव तुज्या बदला मनशां दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. Deuteronomy chapter 6 verse 4. आयक इस्रायेला सरेस्पोर एकलोच आमचो देव. Deuteronomy chapter 6 verse 5. सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या आत्म्यांत, सगळ्या तुज्या सक्तेन सरेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. Deuteronomy chapter 6 verse 6. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजांत कोणसोन दवर. Deuteronomy chapter 6 verse 7. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलून आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. Acts of Apostles chapter 5 verse 3. केवळ पेद्रून तांकां सांगले, अनानिया, पवित्र आत्म्या हे पर्यटकोण तुका मेळिल्ल्या जाग्याच्या मोलांतलो एक वांटो लिपून दवरिशे तुज्या काळजांत सैताना प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडले. Isaiah chapter 59 verse 1. पळया, सरेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणये तितलो मोठवो न्ही, ताचे कान आयकूंक सकनात म्हणये तितले बरे न्ही. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ, पडसळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुझे पडसळटा. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एकुच्या सपागोर, उलयता तो सरेस्पर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयचेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूट दितलो. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बाबार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजे घराणे बचाव जातले. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्पाकपण पयस करतलो, ताची लज तुका आनीकय बगूंक पडची ना. Joshua chapter 1 verse 5. तू जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक सोगसो ना. जशें हांव मोयजे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लेगीत आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सताक पावयतलो. तो आपलेच देखी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Zechariah chapter 12 verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे समीस तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो.